सर, कितें जालें एक्झॅक्ट? एक्झॅक्ट आमकां 2:05 कॉल येयलो की एसबीआय बँके फाटल्या एका रुमानसून धुंवर येता म्हणून. आमी रोखडेच येयले. 10 मिनटां भितर आमी पावले जाल्यार पयला धुंवर येता. चॅक केलें आमी जाल्यार भितूनसून धुंवर येता, रुमांतल्यान धुंवर येता. गेले आमी, फायर फायटींग चालू केली. लोक सोडले, वयल्यान आमी फायर फायटींग चालू केली. गेले आमी, पालयले, हें केलें. चालयलो. पालयलो. सो अंदाज टोटल लॉस कितलो? लॉस अजून एस्टिमेट ना तो. आमी अजून काय ओनर जेन्ना सांगतलो आपूण चेक करून तेन्ना तेन्ना आमकां लॉस कशें कळटलो. आनी फ्लॅट काय तो रावतालो? फ्लॅट, फ्लॅट रावतालो भितर, फ्लॅट तेचो. फ्लॅटान. कपडे आसले थंय भितर? फ्लॅटान कपडे बिपडे तेंचो काय तरी विकपाचें जे सामान आसलें पळय, कपडे अशे ते आसले भितून. आनी किचनानसून उजो जाला. कितको टायम लागलो हे पालोवपाक असो तुमचें ऑपरेशन? वरभर गेले, वरभर अंदाज. बट हेच सांगना, अंदाज वरभर गेले आमचे. तातूंत म्हापशाची गाडी आसली आमकां क्लीन करपाक. म्हापशाची गाडी आसली आमकां बॅकअप हें दिवपाक उदकाक लागून. ते येवन गेले आनी फक्त आमी उजो पालो. पिलेर्ना फायर स्टेशन आहा. कसो लागला तो अजून कळोंक ना? ना ना, कसो लागला तो. तो म्हणटा शॉर्ट सर्कीट जाला, पूण आमी काय सांगू शकना. पण आनी आमचो इन्चार्ज एस आर पर्रीकर तो सुद्दां ऑन the spot आसलो, उजो पालोवपाक आसलो. सर, नाव कितें तुमचें? P N Mandrekar, yes sir. Thank you sir. Service short जाला आनी लेडीचे आमी ना आहले, आमी शॉपार आहले आनी ते उजाड कशें लागले कळना आमकां. आमचे लॉस तरी खूब जालेले आसा. आमचे कपडे भितर आहले आनी पळय आतां कितें कितें जाता. आतां तेंच्यांनी फायर ब्रिगेड येयले, आमकां टायमार पावले आनी उजाड तेंच्यांनी बरे भाशेन हे करून सोडले तेंच्यांनी. कितें कितें आसलें तुमचें आतां कपडे भितर? आहले भितर शॉपाचे आनी फ्रीज, वॉशिंग मशीन जोडला आनी तुमी येवन जाल्यार वयर पळोवंक शकता तुमी. आतां सगळे उजाड हे करून तेंच्यांनी वयता. आतां सगळे कपडे लासून हे तो जाला? लॉसान तुमकां. सगळे लासून गेला. लॉसान जाला. ओके, कितें कारण कितें? ते लायटीचे. आं. लायटीचे लागून जाल्लेले आसा. शॉर्ट सर्किट लागून. सार.